कुंकळ्ळीचे आमदार युरी आलेमाव हांच्या सांगण्यावयल्यान कुंकळ्ळी नगरपालिका थळाव्या लोकांका नडता आणि तांचो मानसिक छळ करता असो गंभीर आरोप स्वाभिमानी कुंकळ्ळीकार या संघटनेन केला. पालिकेची ही दडपशाही आणि छळवणूक आम्ही पुढे कध्याच सहन करचे नात असो खणखणीत इशारोही त्यांनी दिला. वादक, संगीतकार यतीनबाब तलावलीकर आणि ताच्या धाव्यान आसा तो मनसूरभाई. आमचो मनीस, आमचो मान, स्वाभिमान. आमचो मनीस म्हणल्यार जेन्ना आमचो उगडकार कसलोय जर अन्याय जाता जाल्यार ताचे विरुद्ध इतिहासीक आमी अशें झगडून आयल्या, तर तो विरोध दाखोवपाक आनी न्याय मेळोवन दिवपाक आमी आज सगळे हांगा युनायट जाल्ले आसा. ताचे फाटलें कारण एकूच. कांय जाणांनी तुमी पळयलां आसतलें की मार्केट ट्रेडर्स जे आसा आमचे कुंकळचे, ते ट्रेडर असोसिएशनान एक मुद्दो उठयल्लो. कुंकोली म्युनिसिपल कावन्सील जे आसा, आतां हे कावन्सील कोणाचे? आमच्या लोकांनी निवडून दिल्ले किंवा आमचे. आतां जरी एडमिनिस्ट्रेटर घातला, इल्लिगली घातला, तरी सुद्धा ते आमचे. ह्या कावन्सिलांतल्यान सतवणूक आमचेरच करून घेवप हे कितले पर्यंत योग्य आसा हाचेर आमी प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा. असो एक इन्सिडंट जालो. तो म्हज्या उजव्यान आसा तो कुतिनो. ताका तुमी काय सरकारान जॉब दिवंक ना. तो एक ल्हानशे आपले व्यवसाय चलयता, बिझनेस, आनी कितली वर्सां चलयता. तो फॅब्रिकेशन करता आनी असले फॅब्रिकेशन करपी गोंयकार आज भोव कमी जाल्ले आसा. ह्या परिस्थितीन ताका एक फॉल्स कोणी तरी कंप्लेन करप. फॉल्स कंप्लेन म्हणल्यार कंप्लेनंट एक फिक्टिशियस कोण तरी सिडॉनिमस कोणाचे तरी नाव घालून कंप्लेन करप ताजेर म्युनिसिपालिटीन. 2024 ताका म्युनिसिपालिटी शोकॉज नोटीस काडटा 2025. तो एज अ लॉ अबायडिंग सिटीजन 25 वचून आपलो इमिजिएट रिप्लाय फायल करता 8 दिसां भितर. आनी तो मागीर रिप्लाय खंय तरी गुड्ड्याक पडटा. इश्यू असो क्लोज जाल्या सारको उरता. आनी 2026 स्थानीक विशयाचेर तो आवाज काडटा. कित्याक डेमोक्रेसी हो रायट दिल्लो आसा जंय अन्याय जाता ताचेर आवाज उठोवपाक. आनी एज अ ट्रू कुंकळकार तो आवाज उठयता. म्हणून कोण तरी म्युनिसिपालिटीक इन्फ्लुएन्स करून 2 वर्सां उपरांत परती शोकॉज नोटीस काडटा. 2 वर्सांनी शोकॉज काडल्या उपरांत तो चीफ ऑफिसराक मेळटा आनी म्हणटा आपणे रिप्लाय तुका ऑलरेडी फायल केल्लो आसा. जाल्यार ह्या फायलीन रिप्लायच ना. चोरलो, काडलो, म्हणजे सतोवपा खातीर त्या फायलींतलो ताजो रिप्लाय काडून उडयलो. आनी चीफ ऑफिसरान ताजेर एक्शन घेवपाची कितें कारवाई चलताली ती टोटली रॉंग आसा. कित्याक जेन्ना मनीसच ना कंप्लेनंट, फिक्टिशियस कंप्लेन आसता, स्टँडिंग इन्स्ट्रक्शन आसा विजिलन्स डिपार्टमेंटाची, आख्ख्या देशांत ती लागू जाता आनी बायंडींग ऑन दी ऑफिसर्स की असल्यो कंप्लेनी सामक्यो डस्टबिनान उडोवपाक जाय म्हणून ताजेर बरयल्लें आसा. इतलें आसतना हे कित्याक घडटा आसतलें? कोणाचे तरी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स येता. तर आज आमी सगळे स्वाभिमानी कुंकळकार हांगा येवन एक मेसेज दिवंक सोदता की अशें आमी खपून घेवपाचें ना आनी कोण कोणाक भिवपाचेय परिस्थितीन ना. हाचे पयलींय भिवंक ना, आजूय भिवचे ना आनी फुडाराकूय भिवचे ना. तर एक्झॅक्टली हाचे बद्दल ह्या ट्रेडर असोसिएशनाचो आमचो जो वांगडी आसा यतीनबाब तलावलीकर, ताणें आपलें कितें आसा तें सांगचें. तर्फे आमची फॉर्म जाल्लीच ती आमच्या वेपाऱ्यांक सांबाळपाक आनी स्पेशली जेन्ना जेन्ना वेपाराचेर सरकारी दरबारी जेन्ना कसली सतवणूक जाता ती सतवणूक आमी स्वता वैयक्तीक लक्ष घालून तांकां न्याय दिवन मेळोवपाचो प्रयत्न करतात. आता अशी ही जी सतवणूक जाल्या ही आमच्या व्यापारी संघटनेचो सेक्रेटरीच आशिल्लो. ताका लागून ही सतवणूक आमी सहन करूंक शकतात. कारण ताजे सगळे डॉक्युमेंट सारखे आसात, सगळे विशय सगळे सारखे आसतना बसून जर अशी जर सतवणूक जर करतात जाल्यार अशें करताल्याचो आमी निशेध करतात. म्हाका दिसता अन्न वस्त्र निवारा ही जी आमी पयलीं पासून ज्यो पायाभूत आमच्यो गरजो आसा ह्या आमच्या गरजोचेरच काही राजकीय प्रेशर किंवा राजकीय लोक हाजेर आघात करतात.
अन्न वस्त्र निवारा जेन्ना म्हणटात अन्न आनी वस्त्र जे आसा हे आमी काम धंदो केल्या शिवाय हातपाय धडाय शिवाय आमकां मेळूंक शकना आनी ह्याच जर अन्नाचेर आनी वस्त्राचेर जर आमचेर म्हणल्यार आमच्या पोटाचेर जर तुमी जर अशें जर आघात जर करतात आनी आमची पोटाची जी आमचो मेन धंदो उपजिविका म्हणटा आमी ताजेर जर आघात करून जर ट्रेडराचे तोंड बंद करूंक सोदतात किंवा जनतेचे आज हांव ट्रेडर म्हणना आमी जनतेचे दृश्टिकोनांतल्यान आयल्यात आमी थंयचे स्थानीक जरी व्यापारी जर जाले पयलीं सध्या आमी कुंकळकार स्वाभिमानी कुंकळकार तेन्ना हे असे जे प्रकार जे आसात हे आमी खपोवन घेवचे नात आनी असे जर प्रकार जेन्ना अन्न वस्त्र निवारा म्हणटात आज तुमी अन्नाचेर आघात केलो थोडे राग काडपाक लागून लोकांच्या निवारा म्हणजे घराचेरय आघात करतले कोणाची ही कंप्लेन पळय कोणाची एनओसी आसतले पळय कोणा आनी कितें आसतले पळय तेन्ना म्हजो जाल्यार सरळ सगळे राजकारण्याक कोणी आसूं ते ओपोजिशन आसूं रुलींग आसूं तांकां एकच सांगपा जाय की अशें तुमी तुमकां जर राजकारण जर खेळपा जर जाय जाल्यार खेळात पूण लोकांच्या पोटाचेर लोकांच्या घराचेर येनाका सगळे इट इज एनॉनिमस स्युडोमोनस आता जरी तर हो मनीस ना जाल्यार ताजी एड्रेस घातला केळकी कोटो म्हणून 2024 ताणें कंप्लेन घातल्या वेर वॉज द चीफ ऑफिसर इन 2024 टू टेक एक्शन ऑन दिस पर्टिक्युलर कंप्लेन that you decided to take action only in 2025. Thereafter, slip over and again revoke the whole thing and start off again, saying that nothing into the file and start back again in 2026. आणि अजीब बात म्हळ्यार अशी की हो जुवांव जो ह्या केळकी कोट्यान रावता is he not concerned about the pollution in the industrial estate, that he is concerned about pollution of a small unit in Demani which is almost around 5 kilometers away? ही अजीब बात आणि वो आता आमची 2003-2004 पर्यंत आम्ही झगडटात पोल्युशना लागून इंडस्ट्रियल एस्टेट वो केळकी कडेन रावतालो तो मनीस जुवा म्हणटा तो कोण आणि वाय द चीफ ऑफिसर हॅज टेकन कॉग्निझन्स ऑफ सच अ कंप्लेन when there is already a circular that is there. Because of that circular he should not have taken cognizance of this particular complaint. Why is it taken? Like खंय तरी कोण तरी विचून काडटा बाबा let us use the coercive force. Let me tell you over here, Kunkolkars are not going to bend nor break to anybody's coercive force. We have fought in the past, we have established in the history, but we are not going to bend nor we are going to break to anybody's coercive force. If we are doing something wrong, yes, आम्ही दिली मारून सांगते बाबा आमचे चुकला आम्ही आता सध्याचे यातले आमचे किती राईट असते करतो म्हणून पूण जरी तर आमचे रॉंग कांयच ना आनी आमचे फाटी जरी कोणी लागलो आम्ही त्याच्या फाटी लागतले आम्ही बंद रावपा ना आनी आम्ही करून दाखयले आसा 2 units which were polluting we have closed down. We took them to the court, we spent money, we fought it all ourselves. That time the ruling dispensation was not there with us, but we fought it all by ourselves. And today we are come again over here because when a genuine person and a businessman writes to the pollution control board, gives them all the letters and the documents for saying that okay fine baba I am going to put everything in order and to dita politi reply to the filing na, that means there is some administrative lapse for which the chief officer should be taken to task rather than anything else. But we are not going to keep quiet. We are come here together. त्या कोणाचे पोटार पांय दिवप म्हणल्यार ते बरे न्ही आनी तशेंच कोणाचे घराचेरय पांय दिवप म्हणल्यार ते बरे न्ही आमची कुंकळ्यान आमी पळयलां खुबशे रॉंग जाता सम पीपल टॉक इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट लेट मी टेल यू डेव्हलपमेंट इज नॉट स्काय स्क्रेपर्स डेव्हलपमेंट इज नॉट बिग रोड्स डेव्हलपमेंट इज रिस्पेक्टिंग एवरी फेसिलिटी दॅट इज गिवन टू अस आज आमचे पळयात आमचे कडेन रस्ते आसा व्यवस्था आसा सगळे आसा पूण त्याच रस्त्याचेर आमी हाकतात मुकतात आनी थुकतात वेर इज दॅट डेव्हलपमेंट वी डो नॉट नो टू रिस्पेक्ट दॅट सेम फेसिलिटी आणि